हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, येवकार तुमकां. आयज व्हिडिओ काडपाचो कारण कितें जाणा मरे, आमची शिरगांवची जात्रा ही जेवढी फामाद आनी आजचे आख्खे गोंयकार भाव धोंड जाता. आनी हांवें ताका लागून मरे देवी कडेन मागलेले बरे भाशेन येवचे आनी बरे भाशेन घरा पावचे म्हणून. आतां भलतेच जालें मरे, भलतेच आयकोंक येयलें. आतां मरे हा म्हाजो हो व्हिडिओ हितून एड करता आनी तुमकां सांगता म्हाजे कडेन कितें जालां तें. पळय बाबा, आमचे कानवेन मरे सगळे आमचे कानूकार आनी खंयचे खंयचे धोंड येवन रावता एका म्हयन्याक उपास करता आनी 5 दीस सारको कडक उपास करता. अंदू म्हाजें चेडूं आपूण म्हणून डॅडी धोंड जाता म्हणालें. बरें म्हणलें, जाता मगो जा कर. आमच्या गांवांत 4 जाण धोंड नेयेल आसले. पळय आं, 4 जाण धोंड नेयेल आसले. आमचो बाबू भट फामाद सारको, तेणी अशें एक सांगणें केलें, सगळ्या देवाक उलो मारलो. आमच्या गांवांत आहा ते उलो मारलो आनी देवूय उलो मारलो. आनी बरे भाशेन तेणी सांगणें केलें बाबू भटान, जे आतां आमचे हे तुजी भुरगीं धोंडाचे हे करता, कार्य करता आनी तो पायटा, तुजे दीस पायटा कितें. आनी ह्या तुज्या थंय वचोन न्हान दिवन सगळें हें करून तवयेन न्हान आनी हांकां मानयचें म्हणून आमचे शांतादुर्गाक घेतले आनी शिरगांवचे देवीक घेतले. आनी ताणें अशें सांगणें केलें बरें जालें. आतां पळय फुडें कितें, आमी मरे हांकां मानयले रे. म्हाजो शेजारी उदोसको, तेजो चेडो आनी ते 2 जाण आनी म्हाजें चेडूं मानयले मरे. येयले आमी आनी देवी कडेन लयराईच्या देवळान पांयां पडले आनी वचोन दिवकाराच्या घरा कडेन वचोन बसले. ती थोडी कोण जेयली, धोंड आहा ते कितें आहा ते खाल्ले फोव थोडो आनी 12:30 सुमार भायर सरले. ते सरले. हे म्हाजे चेडूं तेंच्या बरोबर गेले. हांव मातसो फाटीं उरलो. ही दोसक्याची बायल थंय उरली मरे म्हणून हांव तेका रावलो हे करूंक, वांगडा या म्हणून. ही थंय घुसपाली खंय तर गर्दी चड जाली त्या टायमार. आनी हांव मरे पेडा कडेन वंगपणा कडेन पावलो. पेड काडून चोडो आहा थंयसर पावलो मरे. आनी हांव वयता रे, फुडें कोणी म्हाका आरजी म्हणलें. हांव बरें रे म्हणलें आनी हांव वयता रे. एकटो धोंड येयलो मरे आनी म्हाका उडयलो मरे, सकयल उडयलो. हांव उडयलो आनी खाज्यांनी जेर पडलो हांव. आनी मागीर म्हाका उखलूंक ना तेणीन. हे धोंड पळय थोडे बरे आसता, थोडे वायट आसता. आतां कित्याक उडयलो कित्याक लागलो कांयच कळना म्हाका पुलिसान मेळ्ळें उखललो मरे. आनी म्हाका चलोंक जायना, पांय दुखावलो म्हाजो. पयलीं फुटबॉल खेळटालो मरे, पांय मातसो दुखावलो म्हणून हांव फुटबॉल एसांनी सोडलो हांवें, खेळना हांव. आनी ते तेच पांय म्हाका हें जालें आनी म्हणून कुटेर वयर पावलो हांव थंय कडेन. ही म्हाका कोण दिसना, सारकी गर्दी जाल्या भितर. मोबायलूय म्हाजो चलना आहलो भितर, कांय व्हिडियो काडटलो म्हणून, लोक दाखयतलो म्हणून कांय लागना. मागीर ते आमचो शेजारी आसले म्हणलें मातशें बॅग म्हणलें बाय कडेन दी, म्हाका बसोंकूय मेळना कांय ना. हांव म्हणलें परतो वयता. परतो देंवतेर येयलो हांव थंयसर कितें. आनी म्हाका मरे 2 किलोमिटराक मरे 1 वर लागली थंय पावता म्हणून. आनी हें म्हाका मरे देराक कळ्ळें हांव पडलां कितें रे. आनी म्हाजें सोंसूंक जायना. हांव येयलो आनी त्या दिवकाराच्या घरा कडेन हांव बसलो येवन आनी हय जालें रे म्हणलें म्हाका. आनी तेज्या उपरांत 1 वरान ही खबर जाली. ते म्हणाले धोंड म्हणाले भितर पडले आनी म्हणलें फुगार जावन म्हणलें 2-3 जाण मेले म्हणालो. आनी देवा म्हणलें आमचे पांय ना जाल्यार पुरो रे म्हणलें. आनी कितें करूंक तेच कळना म्हणाले. आनी हे कडेन म्हाजो पांय चड दुखला, चलोंक जायना. मागीर खबर आयकली ती अशें आमचे हांगाले हेचे रे ते माडेलांचे आमचे सोयरे केरकार, तेचेर एकटो हे भायर पडलो म्हणालो. आनी आमचे पांय कांय फोन मारतालो, फोन मारूंक मेळना. अशें जालें. मागीर कळ्ळें की हे आमची कोण ना म्हणून भितर. पूण अशें मरे जावंक जायनासलें. हें कितें तरी मरे चुकलां आमचें, खरेंच सांगता. वयता ते अशें कित्याक जाता हें. पयलें आमचे खापरे शहराचे जाले,
राखणदाराचेर मागीर बोमा जाले आनी ही आतां हेजी व्हडली जात्रा फामाद जात्रा तेन्ना हांवें आयकोंक नासलें. आतां म्हाका मरे 60 वर्सां जाय तरी कितें रे तेन्ना एकामेकाक धुकलता तेन्ना आमी जाणासले चूक जाली म्हणटाले हांवें कितें रे. आनी उज्यासून गेल्यार मातशें फोट बी येयल्यार देवीचे कोय घालून ते मरे बरें जाताले देवीच्या नांवान आं. आनी हो अशें जावप म्हणजे कितें तरी पॉलिटिक्स कितें तरी आसतलें कशें दिसता म्हाका कित्याक जाणां. आनी त्या निमतान म्हाका दिसता कोणी डोणाचे ड्रेस घालून हांगा येवन एकामेकाक धुकल्ले आसतले झगडी केली आसतली न्हू. हे आतां कितें तरी थंय मरे उपाय करूंक जाय आमच्या गांवकारांनी जाणा. एक ते वचपाक करूंक जाय आनी येवपाक करूंक जाय. एकामेकाक धुकलता मरे एकामेकाक मातशी गर्दी जाता ती आनी मातशी मरे त्या टायमार मरे गर्दी मरे मातशी सिस्टमीन करूंक जाय तें सगळें. एकडे मामलेदाराक घेवन मागीर ते कलेक्टराक घेवन मागीर ते गांवकार सरपंच घेवन मागीर MLA घेवन ही गजाल करूंक जाय बरी न्हू. जे वयले हे जर जालें जाल्यार ना पिड्यार न्हू देवीची ना पिड्यार आमचें न्हू. आनी इतलीं वर्सां देवीक आमी आतां इतले जालें ना हे करून आमी इतलें करून देवाचें केन्ना केन्ना आयकोंक नासलें. हे कितें तरी आहा तेंच्यांनी म्हाका दाव लागता म्हाका जाणा मरे कितें रे हे तेंच्यांनी पळोवचें पडटलें. आमचे गांवकार कोण आहा ते देवाचे प्रसाद घेवन हे पळोवचें पडटलें एक बाबा कितें आनी कितें जालां तें खंयचे मनीस येयले हांगा ते कितें. आतां थोडे धोंड कितें करता मस्तीपणां करता थोडे धोंड बरे आसता पूण आमचे धोंड हे मुद्दाम तांकां करून उडोवचें ना न्हू जाणा मरे. हे कितें तरी ही नाटकां कितें तरी आहा हे कोणी तरी कितें केलां देवीचें नांव पिड्यार जावंक जाय म्हणून जाणा मरे. कळटलें मागीर मागीर कळटलें कोण कितें आनी कितें केलां तें कितें. आयज आमकां मनोज परब आनी विलेज बोरकार उलयलो न्हू हें सांगलें कितें तरी आहा म्हणून भानगडी कितें आपूण आसलो म्हणटा तो मागीर गेलो म्हणटा तो ते अशें मरे हे अशें सांग जायना गेना मरे आमचें मरे कितें तरी चुकलां हे जाणा. जालें तें चल बाबा चला देव बरें करूं म्हणटा आं देव बरें करूं म्हणटा सगल्यांक तुमकां. आनी आतां कितें जालां तें जालां फुडें बरें रावचें बरे भाशेन ही जात्रा आमी करून घेवची. चल काल मरे हांव माडेलान गेल्लो न्हू माडेलान तेजे बाबतींत हांवें कांय उलोवंक नासलो. आतां एका एड करता हांव. माडेलान गेलो जाल्यार पळय वचून येयलो सगळें वळखीले तांकां. मागीर त्या फुड्यान CM येयलो CM तांकां गेलो तांकां जाप दिली सगळ्यांक आनी येयलो. आनी तेजो व्हिडियो काडला तुमकां तो घालून दाखयता मेळटा जाल्यार घालता म्हाजो दाखयता CM थंय येयल्लो म्हणून. आतां कितें केलां CMान आनी गव्हर्मेंटान तांकां बाबडे पयशे खंय 3 लाख दिले म्हणटा. बरी गजाल आहा कोणी सगळ्यांक कोणाक कितें जाल्यार तेणी दिवचे पण हे पयशे तुजे ना तुजे आपले दिना तूं सरकाराचे दिना हे आमचे टॅक्साचे पयशे तूं तांकां दिताय. आतां कितें करतलो ना मरे पयशे वसूल जातले जाल्यार तुमकां सांगले जाल्यार तुमी कितें तरी एक वाडयतले वस्तू आनी ते पयशे कवर करतले मरे आनी तुमी दवरतले आनी जे पयशे उरता न्हू ते मागीर तुमी इलेक्शनाक मोडटले. हे 5,000 गेले 10,000 हे 20,000 आनी परतून निवडून येतले जाणा मरे. हे देवाचे पॉलिटिक्स न्हू आं हे आतां देवीचे लयराई देवीचे पॉलिटिक्स हांव उलयना ते पयशे दिल्या म्हणून म्हाका उलयचें पडलें हे तुमी मानून घेवचें कितें. हें ना हे आतां पळय रोड टॅक्स आहा न्हू आमच्या गाडयांचे इन्शुरन्स आहा आनी कितें आहा ते मातशें वाडयतलो म्हणून आनी तितून पयशे घालतलो. ही आमची सरकाराची स्टायल जाल्ली आहा. आमी कशें दिले मरे 3 लाख दिले 4 लाख दिले हय म्हणटालो मागीर आमचेच पयशे काडटा आनी तांकां दिता. तेज्या जर आमी जर पयशे जर सगळे काडून जर आमी तांकां दिलेले आमचें नांव उरतलें न्हू. आतां नांव कोणाचें सरकाराचें थोड्यांक खबर ना ते पयशे कोणाचे दिता ते हे तुमी बाबा व्हिडियो पळया.
त्याच्या पयलीं एक वर म्हाका हांव पडला ते एक वर पयलीं म्हाका विकोरला केल्ले केल्ले सोडून खाली करा पडूच ना सोडून घ्या लोक चलता संकास धोरण धोरण लोकांपासून रे कशी व्हायचं देवाच्या घरून नो कोण ठाणे कर कोण कोणी आहे हे